In a major step towards strengthening waste management, the Momugao Municipal Council in Vasco received a fleet of garbage collection and utility vehicles during a handover ceremony held in the presence of Krishnadaji Salkar and Sankalpa Monkar. A total of 12 vehicles, including a JCB, have been added to enhance operational efficiency and capacity. Chairperson Girish Borkar and councillors were commended for their efforts in promoting scientific waste management practices. The initiative, supported under CSR by JSW Group and Goa Shipyard Limited, marks a significant move towards ensuring a cleaner, greener, and more sustainable Vasco city. खूप बरं दिसतं. आज अराउंड 12 गाडयो म्हणजे JCB धरून गार्बेज ट्रक्स धरून बाकीचे सगळं म्हणजे कोणी झाडापिडा उडलेले अशा पासून ट्रक्स एकूण 12 गाडयो आणि एक तर बरी नविदात म्हणटा ती आता ट्री कटराक पासून एक आमी क्रेन जाली घेतल्या. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशा हिस्ट्रीन इतल्यो गाडयो म्हणजे आज हाडल्या. त्या खातीर हांव सगळ्यात पयलीं आमचे चेअरपर्सन ताचें अभिनंदन करता की इतले सगळे फ्लीट गाडयांचे हाडल्याने ताणे करून आता फुडल्या काळात म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शन जावं नाल्यार ट्री कटिंग जावं जंय आमी पावना नाल्यार ट्री कटराक एकदां पावसान पसून एकदां तो पावना जाल्यार क्रेनीर पसून ट्री कटिंग करपाक मेळटलें. गार्बेजीचे इतले ट्रक्स आनी ताच्या खातीर हांव चेअरपर्सना बरोबरच हांव JSW आनी गोवा शिपयार्ड तांणी हांकां अंडर CSR एक्टिविटी ट्रक्स दिल्ले आसा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका दिसता सरकारान जे आज आमकां एक हो हेल्प केल्लो आसा म्हणजे ह्या ट्रक्साच्या बाकीचे सगळे JCB आनी हे घेवपाक म्हाका दिसता हांव सरकाराचे म्हणजे दोतोर प्रमोद सावंत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे युनिट मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर ताका देव बरें करूं म्हणटा. वास्को न्ही मुरगांव तालुका स्वच्छ आनी नितळ दवरपा खातीर हाजी खूब गरज आशिल्ली. चेअरपर्सनान पर्सिस्टंटली फॉलोअप करून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडल्यान हें हाडपाचें काम केल्लें आसा. आनी म्हाका फुडल्या काळात मी ताका सांगलां की लेबरूय मातशें घेवपाचें मॅन पॉवर घेवपाचें पळय जाणे करून आतां दिसता म्हाका मुरगांव तालुक्यात गार्बेज कलेक्शन आनी गार्बेज आमकां जी रस्त्यार दिसताली ती तरी आमकां दिसपाना इतली आमी आशा दवरूंक शकता. ताका खातीर सगळ्यांक CSRचे अंडर तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तें काम जाता जाता सायंटिफिकली गार्बेज मॅनेजमेंट जावपा जाय जाल्यार मेन एंड इक्विपमेंट आसपा जाय. आनी 12 ट्रक म्हणजे JCB आनी वेगळे वेगळे फंक्शनल ट्रक्स आसा ते तुमी पळयता हांवें सांगपाची गरज ना. आनी हे यूज करता जाल्यार आमकां मॅन पॉवर जाय. मॅन एंड मशीन दोनी आसपा जाय. मॅन ना जाल्यार कितें फायदो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे JSW तशेंच गोवा शिपयार्ड लिमिटेड अंडर CSRूय तेणी आमची मदत केल्ली आसा. आमी सरकारानूय मदत केल्ली आसा. आमचें कर्तव्य जावन आसा मदत करपाचें. पूण CSRचेर जेन्ना बाकीचेय लोक मुखार सरता दाखयता तेंचीय काळजी आसा आमची गार्बेज बरे भाशेन मॅनेजमेंट करपाक. हांव एकूच हांगा येवजिता सगळे आमी मेळून काम करपा जाय. एकटो कोणी काम करपाक शकना. जे मॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आसा ते इम्प्रुवमेंट येवपा जाय. वास्को शूड बी अ क्लीन सिटी. मुरमुगांव शूड बी अ क्लीन सिटी. दाबोलीम शूड बी अ क्लीन प्लेस. आमी ऑलरेडी ते मिशन मोडान गेल्ले आसा दाबोली आनी आमकां थिंगाय JSWन हेल्प करून आमी म्हाका दिसता एक ट्रक चलयता आनी म्युनिसिपालिटी पावना तेन्ना आमचो ट्रक थिंगा चड पावता अशें दिसता. Like, subscribe and get notified.